गोंयचो साहेब बांयंत दिसलो. तुम्ही आयकला न्ही, फाटल्या दिसांनी व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ. गोंयचो साहेब ओल्ड गोवा बांयंत दिसता म्हणून उदकान. मिलाग्र ओ कितें तुमी सांगा. अशे खूब मिलाग्री जालेल्या गोंयच्या साहेबाच्यो. असो पळय कुल्ली पळय ताका तो फुरीस हाडून दिता अशें म्हणटा. कित्याक गोंयचो साहेब एक दीस खंय तारवार ट्रॅवल करतालो. तारवार म्हणजे बोटीन ट्रॅवल करतालो आनी तेन्ना तेजो फुरीस हातींतलो चुकोन उदकान पडलो, दर्यान पडलो आनी तो फुरीस कुल्लेन दवरलो. आनी जेन्ना त्या गांवांत गोंयचो साहेब पावलो आनी तो बिचार रावंड मारतालो, वलतां मारतालो, बिचार वॉक करतालो, तेन्ना पळय कितले शाणी ती कुल्लेक कशें गमलें हांव नको. ती कुल्ली घेवन येयली तेज्या पांया कडेन बिचार तो फुरीस. केदें देवाच्या तुमकां दिसना ही मिलाग्र कशी म्हणून. तेन्नाच तो फुरीस गोंयच्या साहेबान काडलो आनी ते कुल्लेचेर बेसांव घातलें आनी तेन्नासून ते कुल्लेचेर वयर फुरीस येयलो. आतां तुमी पळयलां आसतल्यो जायते भाशेचे कुल्ले आहा. पूण एक पळय मुद्दम पळया, एक फुरसाची कोट्ट्याचेर फुरीस आसतलो, ती जावन आसा ती गोंयच्या साहेबान आशिर्वाद दिवन दिलेली ती कुल्ली. केन्नाय नोट करा. एनी फ्रेंड्स, प्लीज वॉच माय व्हिडिओ. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां गोंयचो साहेब बांयंत दिसता तेजे वयर. मिलाग्री जाता ओ ना ते तुमी डिसायड करपाचे. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रगांजा. आयज तुमकां सांगूंक सोदतां ते ओल्ड गोवा. तुमी फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ व्हायरल जातालो, तुमी पळयलो आसतलो. ते गोंयच्या साहेबाच बांयंत दिसती पडटा म्हणून. ते भायले लोक पळय येताले न्हू, पिलग्रिम्स पळय येताले, ते बांयंत पळोवपाक वयताले. थंय बांय आहा, एक कॉपेल आहा, सांत फ्रांसीस साहेबाचें, गोंयच्या साहेबाचें कॉपेल, आनी तेजे सायडीक बांय आहा. आनी ते बांयंत गोंयचो साहेब सदांच न्हावपाक वयतालो म्हणटा आदीं. आनी ते बांयंत आतां पळय लोक पळयलेले, पिलग्रिम्स ते येयलेले, ते वचोन खूब व्हायरल व्हिडिओ जाला. थंय ते बांयंत गोंयचो साहेब दिसता म्हणून. तुमी पळयलो आसतलो तो व्हिडिओ. देखून हांव मरे आनी मिसीस एमली रे आमी दोगांय गेलीं पळोवपाक. आनी थंय कॉपेल आहा, कॉपेला सायडीन ती बांय आनी भरपूर लोक भरलेलो आहा. ते बांयचेर वयल्यान सावन पळयता, बांय मरे ताका जायी घातलेली आहा आनी तितून उगडें दिसता उदक, अशें सगळीं पळयता. आनी तें उदकूय लोकांचो भावार्थान लोक ते गोंयच्या साहेबाचें उदक म्हणून बांयचें उदक काडटा आनी बाटल्यांनी भरून वता. एक ब्लेसिंग कहें तो तेंचो भावार्थ तो. आनीक अशें जाता. फॉरेन म्हाकाय जाला. म्हाकाय म्हाका एक कोट्टी आहा, हांव भिकेक बसलोलो एक फावट, म्हजी मिसीस दुयेंत आहा तेन्ना. आनी अशें म्हणटा न्हू, साहेबा तिका बरें कर, हांव कोट्टी घेवन भीक मागतलो म्हणून. तसलो एक व्हिडिओ आहा म्हाजो, जाले 2 वर्सां फाटीं युट्यूबाचेर आहा. ते आकांताच्या वक्तार हांवें मागलें तेन्ना ती बरी जाली. देखून हांव तेच्या फेस्ता दीस थोडे वर्सां फाटीं भीक मागूंक रावलो कोट्टी घेवन. आनी ती कोट्टेंतले थोडे पयशे आनी कोट्टी देवाचेर बेंजार करून अजूनय म्हाकडे. आनी केन्नाय कोणी दुयेंत जालो जाल्यार हांव ती ओडटा, आमचो फॅमिली मेंबर. आनी म्हाज्या भावार्थान ती बरी जाता. भावार्थ तो जावन एकल्याचो. आतां हिंगा कितें जाल्यार लोक भावार्थान तें उदक वता आनी सगलो लोक थंय पळयता तें बांयंत गोंयचो साहेब दिसता म्हणून. आतां तुमकां दाखयता ते, क्लिप्स दाखयता पळया. सडनली दिश्टी पडटा, कोणाक दिश्टी पडटा ते दिश्टी
पयले न्ही आतां हे सगळे लोक पळयता म्हणून हांवूय गेलो पळोवपाक. हांव सकयल तकली घालून पळयलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसोंक ना रे, म्हाका कांय दिसोंक ना. गोंयचो साहेब दिसोंक ना बायंत. हांव कुशीन चल्लो, मिसेसाक सांगलें एमलीक म्हाका दिसोंक ना म्हटलें. ती आपूण गेली पळोवपाक. आपणाक म्हणलो दिसलो गोंयच्या साहेबाचो रूपकार उदकान दिसलो म्हणलो. अरे तुका दिसलो आनी म्हाका दिसोंक ना म्हणजे हांव सरप्रायज न्हू. हे तुका कसो दिसलो? आमने परत पळयतलो. परत हांव पळोवपाक गेलो रे, तसो हें करून गेलो मरे आनी पळयलें उदकान. सेकंड टायम म्हाका दिसोंक ना. आनी तिका सांगलें आगो म्हटलें म्हाका दिसोंक ना सेकंड टायम, तूं परत पळय. सेकंड टायम ती पळोवपाक गेली. सेकंड टायमूय तिका दिसलो गोंयच्या साहेबाचो रूपकार ते बायंत. आतां तिसरे पावट हांव गेलो पळोवपाक, म्हाका दिसोंक ना. हांव बेजार जालो रे, तुका 2 पावट दिसलो म्हाका एकूय पावट दिसोंक ना. पळय जाल्यार थंय एक जाणटी बायल आहली, कॅथलिकूच रे ती जाणटी. बाबा म्हणली तुका दिसचो ना तो, तसो कोणूय टॉम डीक एंड हॅरी येयलो जाल्यार असो झूप करून पळोवपाक गेलो तसो दिसपाक ना तो. आनी कोणूय तसो येवन झूप करून पळयलो दिसना. तूं म्हणली भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळय, भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळय. मनान म्हणलें चिंत तूं गोंयचो साहेब आपणाक दिसतलो म्हणून. एक मनान दवर चिंत म्हणलो आनी भावार्थाच्या दोळ्यांनी तूं सगळें सोड आनी तूं फकत कॉन्सन्ट्रेट कर म्हणली गोंयचो साहेब बायंत आहा म्हणून दिसता म्हणून. तेचें सारकें मिसेसूय तेंच म्हणली. तूं म्हणलें सगळें सोड, मायंड क्लियर कर आनी इमेजीन कर म्हणलें गोंयचो साहेब बायंत दिसता म्हणून. हांव पळोवपाक परत 4th टायम 4थे पावट पळयला. हें सारकें कॉन्सन्ट्रेट केलें हें करून. इट इज फॉर मी इट इज लायक ए मिरेकल. आय डोंट नो टू टेल यू. म्हाका तेजो रूपकार दिसलो. आतां तो कित्याक दिसलो तेंय सांगता. पयलें पळय 3 पावट हांवें पळयला, म्हाजी मायंड आनीक खंय आहली अशी तशी हांव झूप करून गेलो पळयलो. तो तुका मनांच्यान पळोवपाक जाय, भावार्थान पळोवपाक जाय आनी तुका इंटेन्शनली आपणाक गोंयचो साहेब दिसतलो म्हणून पळयत जाल्यार तो दिसता. म्हाका दिसता अशें दीस इज सायकोलॉजिकली. हांव एक्झॅक्टली तुमकां सांगपाक नको वेदर दीस इज ए मिरेकल ऑर दीस इज सायकोलॉजी. कित्याक ह्युमन सायकोलॉजी पळय आनी तशें तूं कितें चिंता न्हू तें जाता. एक धाकटुलोच इन्सिडेंट सांगता तुमकां. मेनी इयर्स बॅक आय वॉज इन वास्को इन मामलादार ऑफिस. आय वॉज वर्किंग देर मेनी इयर्स बॅक. थंय आमकां इलेक्शन आहलें. म्हाका तेणी इलेक्शनाक घातलो. ती बॅलट पेपर येता ते घेवपाक. आतां ड्युटेक नायट ड्युटेक आनीकूय खूब जाण आहले. आनी हांव तेन्ना मेर्शे रावतालो. मेर्शेसान थिंगा वयतालो आनी तेन्ना गाडयो बासी न्ही रे तेन्ना कार बा खंय आनी व्हरोंक जाता इतलो डेली. आनी गाडयो स्कूटर पासून ना बासीन वचप. म्हणटच तें कितें आहा तें म्हाका रातचे नायटीक घातलेलो मामलादारान ड्युटीक ती बॅलट बॉक्स एक्सेप्ट करपाक. आनीकूय खूब जाणांक घातलेले. आनी कितें जालें तें पळय थंय पळय इलेक्शन जाता न्हू, जावं सादो म्हणटा थंय, जावं चिखले, जावं आनी खंय थिंगा सगळीं पळय जाता न्हू कावेलोसी सगळें. ती बॅलट बॉक्सां ते इलेक्शन 5 काबार जाल्या उपरांत सगळें सील मारून हें करून मामलादार ऑफिसान पावता म्हणसर रातची 2-3 जाता. हांवें चिंतलें रे, आतां म्हाका म्हणलें हांव नाका आहला रे. हांवें कितें सांगलें बेश्टेच मामलादाराक वचून सांगलें. मामलादार बरो मनीस आहलो AFI बारेटो म्हणून आनीक गोंयचोच. ताका सांगलें सर म्हटलें म्हाका जोर येयला, हांव रावंक शकना ड्युटेक. तो म्हणलो कितें? म्हाका हात लावन पळयलो रे कपलाकू. तुका तूं तोंड आहा मरे म्हणलो. सर म्हणलें म्हाका भितरल्यान जोर येयला, सारकी तकली जड आहा. आनी सांगलें प्रिटेंड केलें रे हांवें, प्रिटेंड केलें. आनीक सांगलें सर म्हणलें जोर येयला म्हाका भितरल्यान. तूं बरो आहा मरे म्हणलो. ना सर म्हणलें म्हाका कडेन जावचें ना. पण तूं घरा वयता? हांवें हय. म्हाका धाडलो रे ताणें मामलादारान घरा. मारले रिमार्क मरे ओके नॉट वेल घरा धाडलो. हांव रावंक ना ते इलेक्शनाक जावपाक. कितें सांगू तुमकां, घरा पावना बरोबर म्हाका परत जोर येयलो. कित्याक दीस इज सायकोलॉजी. हांव चिंतलो पळय मामदाराक फोट मारली न्हू हांवें जोर येयला म्हणून. ते म्हाज्या मनान उरलें सायकोलॉजी आनी फरत म्हाका जोर येयलो. समटायम दीस इज हॅपन लायक तुजी ह्युमन सायकोलॉजी तूं पळय कितें चिंता न्हू तें जाता.
आता हिंगा पळय गोंय सोसायटी पळय दिसता म्हणटा न्हू, तूं इमेजीन करून म्हाका दिसता तूं इमेजीन करून सायकोलॉजिकली तुज्या मनान आसता तो आपण ताका दिसतलो म्हणून तेन्ना तो दिसता. हांव नको वेदर इट इज रियली मिरेकल और ह्युमन सायकोलॉजी, दिस इज अ फॅक्ट. एनी फ्रेंड्स, आनी एक तुमकां एक धाकटुलो हे सांगता, इन्सिडेंट सांगता. सांत कायतान चर्चीचो, थंय सांत कायतानाची चर्च आहा, तुमी जाणा न्हू, व्हडली चर्च आहा. तेजे एंट्रन्साकूच लेफ्टाक एक गोव आहा पुर्तुगेज तेंपायलो. तेन्ना हूंय कितें करताले न्हू, पुर्तुगेजाची लॉ सारके स्ट्रीक रे. कोणें तरी कोणाची सायन मारली न्हू, फॉल्स सायन मारली आनी प्रूफ जाले, तेजो हात उडयलो कातोरपाक, कातोरलो हात, तिका गोवार व्हरप, हातूच कातून उडोवप. कोणें तरी आनी कितें केलें न्हू, समज कोणाक जितो मारलो आनी तेका प्रूफ जालें, ते इम्प्रिजनमेंट, लायफ इम्प्रिजनमेंट ते ना, लायफ इम्प्रिजनमेंट घालता रोखडे सोडटा ते ना, सोमतोच ताका थंय व्हरून हूंय गोवार मारताले. हें म्हणटा, दीस इज हिस्ट्री, आदले मनीस सांगता तें हांवें आयकलां. अशें तो गोवा आहा थंय, आनी भितर गेलो म्हणटच सांत कायतानाची व्हडली चर्च ती. आतां तितून ते चर्चीन एक मोदेंच बांय आहा, आल्तार आहा, तिनूय सायडीन बांय आहा. आनी पयले हूंय अशें म्हाका सांगलेलें कोणें, म्हाज्या शापायन सांगलेलें, पयले हूंय ती बांय उगडी आसताली आनी ते बांयचे रिफ्लेक्शन वयर मारताले. हूंय वयर कितें आहलें, असो डोम कसो आहलो हूंय, डोम अजुनूय आहा, तो डोम आहा आनी सायडीन सगळे ग्लास आहा आनी तितूंतल्यान आमचे सन रेस भितर येता आनी ते बांयचे हूंय रिफ्लेक्शन वयर मारतालें सारकें अशें म्हणटा. पूण म्हाज्या उगडासान तेन्ना हांव जेन्ना पळय वयतालो तेन्ना ती बांय कवर केलेली, कोणें पडत म्हणून हें घालून, जाई घालून. पूण आतां तेणी कंप्लीट कवर केल्या आनी इतलोच जागो दवरला, पूण तिका उदक कांय दिसना तशें. तितून ते लोक वयता पयशे घालता. पूण दीस इज अ फॅक्ट हूंय, कितें ते बांयचे हूंय रिफ्लेक्शन सारकें वयर मारताले, सारकें एक्झॅक्टली थिंगा दिसतालें हूंय, हें आदले लोक म्हणटा. आनी तशेंच ती बांय अजुनूय आहा, पूण हांव नको चर्च ऑथॉरिटीन ती कित्याक बंद केल्या म्हणून कोणें पडत म्हणून उदकूय दिसना, कांय दिसना. आनी तिच्या फाटल्यान तुमी केन्ना गेले जाल्यार नका, हांव भुरग्यापणार गेल्लो, आतां खूब वर्सां जालीं हांव वचोंक ना. फाटल्यान तिच्या न्हू एक अंडरग्रावंड आहा पळय, सांत कायतान चर्चीच्या सकयल एक अंडरग्रावंड आहा आनी त्या अंडरग्रावंडान इतलें तोंड सारकें एसी आहलेले भाशेन. हांव नको आतां तिका इतली तोंडी कित्याक काय म्हणून, म्हाका दिसता दोंगर न्हू तो, सायडीन सगळीं झाडां आनी ते अंडरग्रावंड न्हू सकयल सारकें उदक कशें, हें कशें तोंड सारकें एसीन आहलेले भाशेन. आनी थंय बॉडीज आहा, डेड बॉडीज आहा, कोणाच्यो मामीस म्हणून आसना, ते मामीस तुमी आयकलां न्हू, दाखयतात ते तसले मामीस कश्यो आहा डेड बॉडी, ते हूंय आदल्या राजांच्यो अशें म्हणटा. हांवें भुरग्यापणार पळयलां ते वचून, थंय बॉडीज सारक्यो पॅक केलेल्यो आहा आनी त्यो थिंगाच आहा. हांव नको ते अजुनूय आहा कितें पळय तें म्हाका खबर ना, पूण ते मामीस म्हणून त्यो आदले कोण राजा महाराज कोण तरी आहले पळय तेंचे हूंय किंग पळय कोण आहले तेंची बॉडी प्रिजर्व करून दवरले. हांवें भुरग्यापणार पळयलां, आतां खूब वर्सां जालीं हांव वचोंक ना. देखून तुमी केन्नाय वचत जाल्यार ते पळोवचें. ती चर्चीचे ते बांय पळय आहा मोदें सांत कायतानाच्या त्या चर्चीन, ती बांय पळोवची, पूण पॅक केल्या गो तेणी चर्च ऑथॉरिटीन. पळोवची गमतलें तुमकां. आनी वयर डोम पळोवचो, बरो सारको डोम आहा आनी तेका सायडीन हे आहा ग्लासीस आहा. तशेंच फाटल्यान वचून ती अंडरग्रावंड वचून हांव नको तेणी बंद केला ओपन जाल्यार पळोवचें तुमी. आनी बंद हाय जाल्यार पाद्रीगाराक रिक्वेस्ट करून पळोवचें पळोवपाक जाय म्हणून. दीस इज द हिस्टरी. दुसरें सांगूंक सोदता हांव कितें, आमच्या गोंयच्या साहेबाचें एक्सपोजिशन. फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल केल्लो हांवें, गोंयच्या साहेबाचे फेस्ता दीस ते गव्हर्मेंटाक हांवें मातसो क्रिटिसायज केल्लो. अशें हांव केन्ना गव्हर्मेंटाक क्रिटिसायज करना, पूण कित्याक म्हाका बरें दिसोंक ना तें. कित्याक गव्हर्मेंटान आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताचो इव्हेंट केलो म्हणून हें टायटल म्हज्या व्हिडिओचें. बट लास्ट मंथ कितें रिलीज केल्लो हांवें, तुमी म्हाज्या युट्यूबाचेर पळोवचें, अंतुश ब्रागांजा मारून सगळे व्हिडिओ म्हाजे तुमकां मेवतले. लास्ट मंथूच हांवें रिलीज केल्लो, गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताचो गव्हर्मेंटान इव्हेंट केलो म्हणून. पूण कित्याक लागून तेंय सांगता. देर इज रिजन फॉर दॅट, कारणाक लागून. कित्याक आमी भुरगे आसतना पळय चर्चीन वयताले न्हू मिसाक वा नॉयनाक, तेन्ना कितें आसतालें, आमी पयलींसान आमची मामी डॅडी वताले, आमी नागडे भोंवताले तेन्नासान वताले रे, तेन्नासान आमी वयता. पळय तेन्ना कितें आसतालें, जेन्ना चर्ची कडेन पावलो न्हू तूं, पयलीं मरे ते फुलां घेवन येतालीं धाकटीं भुरगीं, फुलां लायताले. तेन्ना गमतालें तुका तूं फेस्ताकार म्हणून फुलां, कित्याक आमच्या गोंयकारांची फुलां लायल्या शिवाय फेस्तान जायना. हुंयसरूच हिंगाच म्हणून हुंयसरूय
जावं सायबीणमांचे फेस्त पासून सगळ्याक फेरीन फेस्ताक गेलो म्हणून ती फुलां लावपाक येता भुरगीं मागीर तांकां कितें फूल ना पाकडी घालपाक जाय तेन्ना गमता तूं फेस्ताकार म्हणून बरें ती फुलां नासली ते दीस आनीक दुसरे वाती घेवन धांवन येताले लावपाक लोकांचे आंगण हें आसता न्हू बाबा देवाक मेळोंक वयता गोंयच्या साहेबाक कितें घेवन वयतलो वाती न्हू त्यो गोवणूच तुका वाती घेयनासतना भितर सरो नासलो गोंयच्या साहेबाच्या जावं नोवेनाक फेस्ताक आनी ती वातीकारान धांवन येताली वाती विकपाक तो फूल लायताली मागीर वाती घेताले तेंचे कितें पयशे फारीक करताले आनी वाती व्हरून गोंयच्या साहेबाक पेटयताले भितर तशेंच लोक कितें करतालो भावार्थान मागतालो गोंयच्या साहेबा कडेन जर तेजो हात मोडलेलो आहा वो गो कितें जाला वो चेस्टाक कितें प्रॉब्लेम आहा ते गोंयच्या साहेबा कडेन भावार्थान मागताले आनी आदले मनीस अशें मागताले साहेबा म्हाजो हात बरो कर हांव तुका हात दितले म्हजो छाती बरी कर हांव तुका छाती दितले म्हजो घोव बरो कर हांव तुका घोव दितले अशें म्हणून लोक मागताले आनी तेंचें तें बरें जालें म्हणटकूच ते आंगण फारीक करूंक तुमी फेस्ता दीस नोयेनान येताले आनी इगोर्जेन भितर सरच्या पयलीं तेंची स्टॉलां आसतालीं ती मोल्ड केलेले हात पांय गो छाती मोल्ड केलेले आसताले ते विकते घेताले कोणाची आंगण आहा ती आनी व्हरून गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडेन दवरताले आनी आंगण फारीक करताले म्हणजे तें ह्या वर्सांत ना पयलीं सद्या फुलां ना फेस्ताकार जावपाक दुसरे ते वाती ना गोंयच्या साहेबाक म्हणजे कितें म्हणून भेट घेवन वयतलो चेरुसा कितें म्हणटलो वाती कंपल दवरूंकूच जाय न्हू तांकां खूंय उडयल्या कोण ना खुंयच्या कोणचे तांकां इगोर्जेक तें कोण दवरूंक जाय आसली कित्याक मनीस आतां तितलेय वाती घेवन गोंयच्या साहेबाक भेट करपाक तिसरे तें लोकांची आंगण आसता ती फारीक करूंक तें इगोर्जेक तेंकोनूच आसतालें तेंय ना तांकां खूंय उडयल्या देवा खबर देखून हांवें गोव्हर्मेंटाक लास्ट व्हिडिओन क्रिटिसायज केल्लो गोव्हर्मेंटान गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताचो इव्हेंट केलो म्हणून पूण आतां पळय हांव पळय मागीर आतां एक्सपोजिशनाक पळोवपाक गेलो पळय तेन्ना सारको इम्प्रेस जालो गोव्हर्मेंटाचेर वालोर गोव्हर्मेंटाक जें पळय एक्सपोजिशन तेणी पळय त्या मांडावळीन केलां न्हू खंयच्याच गोव्हर्मेंटान करूंक ना इतले गोव्हर्मेंट येवन गेले काँग्रेस आनी व्हडले व्हडले तसले येवन गेले हाडा मिशांचे चीफ मिनिस्टर बा पूण असलो इतले बेस्ट अरेंजमेंट खंयच्याच गोव्हर्मेंटान करूंक ना सो सॅल्यूट टू आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणें बरें काम केलां म्हणून एक्सपोजिशनाक आनी इतले पळय हा न्हू इवन ते व्हॉलंटियर पळय आहले इतले हेल्पफूल तुका सांगो इवन ती गर्ल्स लेडीज अरे कोणी जाणटी पासून येयली जाल्यार तांकां व्हीलचॅरार सारकी व्हरप स्लोली तांकां देंवप व्हरप हाडप सारकी पावप दुसरे तेणी अरेंजमेंटूय बरो केला गाडी दवरली तुमची खंयसर थिंगा व्हीलचॅराचो अरेंजमेंट केला थिंगा सावन कितेंच टेन्शन ना तांकां स्पेशल लायन आहा असले आमचे सिनियर सिटीजनाक आनी कोण अशें बरें बाद ना पळय तांकां व्हीलचॅरार तांकां सारके गाडयेर घालून हाडप डायरेक्ट तांकां सारके गोंयच्या साहेबाचो उमंग घेवपाक व्हरप दुसरे ती बरें आहा ते मनीस ते सारके लायनीक रावता तांकां सारके वता आनी तिजो उमंग घेवन सारके हेल्पफूल ते आमचे व्हॉलंटियर पळय सॅल्यूट सगळे व्हॉलंटियरांक जावं चेडे तशे बायलो जावं चेडवां सगळ्यांनी इतलें पळय काम बरें केलां न्हू खरेंच हांव तांकां काळजांतल्यान दिनवासता आनी थँक्यू म्हणटा बरें काम केलां तेणी तशेंच पुलिसांनी बेस्ट काम केलां हिंगा पुलिसांनी बेस्ट काम केलां सारकें तुका अशी पुलीस सांगना सारकें पूण हिंगा सारकें सांगलां अशें वच तशें वच व्हेरी कोऑपरेटीव पुलिसांनी हें केलां आनी म्हाका दिसता त्या आमच्या सीएमाचें इन्स्ट्रक्शन आसतलें आनी सगळ्याक वचत तुका तान लागली उदक आनी कितें सगळें इतलें कम्फर्टेबल एक्सपोजिशन पळय केन्नाच जावंक ना पळय तसलें एक्सपोजिशन ह्या वर्सा केलां डॉक्टर प्रमोद सावंताक खरेंच वालोर बीजेपीच्या गव्हर्मेंट वर्षी हांव तेंची केन्ना उलयना क्रिटिसायज करून ते आमचे एनजीओच करता सगळे पूण हे पार्ट जें पळय केलां न्हू खरें वालोर तेका ते एक्सपोजिशनाक कोणेच करूंक ना देखून एनी हाव फ्रेंड्स टेक केअर Thank you for watching. Take care and God bless you.